जय श्रीराम जय गोमाता सगळ्यांक 19 फेब्राक आमी एक प्रण घेतिल्लो की येता ते 90 दिसाचे भितून आमी एनी हांव एक गोशाळा बांदतले म्हणून 90 दीस जावन गेले बट आमी आजून गोशाळा बांदूंक शकले ना. लोकांचो जो सपोर्ट आसा तो खंय ना खंय कमी पडटा कसो दिसपाक लागलो. बट बरेच लोक फुडें आयले, तांच्यांनी आपली प्रॉपर्टी आमकां गोशाळा चलोवपाक दिता म्हणून सांगले. बट तांची जी प्रॉपर्टी आसा ती गव्हर्मेंटाचे टर्म्स एंड कंडिशनान बसना जाली. सो गोशाळा बांदपाक खूब त्रास जावपाक लागलो. तशें आमी खूब फर्स्टूच फावटी म्हटलेलें की हे एकट्या मनशाचें काम न्ही, हें सगळे जाणां जरी तर फुडें येयत जाल्यार गोशाळा बांदून जातली. तशेंच जालेंय बी. लोकांचो सपोर्ट खंय ना खंय कमी पडटा कसो दिसपाक लागलो आनी गोशाळा बांदपाक जाली ना. देवळां आमी बांदलीं व्हडलीं व्हडलीं बट जे गौमातेचे भितून 33 कोटी देवी देवतांचे वास आसा ताचे बद्दल कोणी चिंतूंक ना. ताका जेवण मेळटा की ना, ताका उदक मेळटा की ना, ताका मेडिकल फॅसिलिटी मेळटा की ना हाचेर कोण पळयना. हांव सगळे लोकां कडेन विनंती करता की गौमातेचे विशयाचेर मातशें चिंतचें आनीक फुडें येवन गोशाळा बांदपाचे हाचेर कितें विचार करचे. कित्याक ह्या दिसांनी जायते गोवंश आमकां मेले ते दिसून आयले बिकॉज ऑफ प्लास्टीक. आमची मेंटेलिटी अशी जाला की चांदयेचे जी गोमाताची प्रतिमा आसता ताची आमी पुजा करता बट खऱ्यांनी जी गोमाता रोडार भोंवता ताचेर कोण विचार करिना. तशेंच नंदी महाराजाची प्रतिमा जी देवळां आसा ताची आमी पुजा करता बट खऱ्यांनी नंदी महाराज जो रोडार भोंवता तेजी आमी केन्ना सेवा करिना. श्री काल भैरवाचे आमी देवळान जेन्ना वतात एंटर करतात देवळान सगळ्यान पयलीं आमकां सुवनाची मुर्ती दिसता, सुण्याची, जो श्री काल भैरवजीचो वाहन आसा. थंय वचून आमी पांयां पडटा बट जो खऱ्यांनी काल भैरवाचो वाहन आसा ताका आमी केन्ना एक चपाती सुद्दां दिना. सो आयच्या लोकांची मेंटेलिटी तशी जाला. सो आमकां ती मेंटेलिटी चेंज करची पडटली आनी फुडें सरचें पडटलें. एकटे मनशाचें काम न्ही हे सगळे जाणां जरी तर वांगडा येयले जाल्यारूच तें काम जावपाक शकता. 90 दिसाचे भितून आमी गोशाळा बांदूंक शकले ना बट हांव आशा करता की येता ते 90 दिसाचे भितून कितें तरी करूंक पावतले आमी. आमचे जितले कार्यकर्ते आसा ते सगळे काम सोडून कांय गोश्टीची अपेक्षा करिनासतना फुडें सरलेले आसा, गोमातेची सेवा करता बट खंय ना खंय तो सपोर्ट कमी पडटा. हांव गोंयचे जितलीं देवळां आसा, जितले देवळांचे प्रेजिडेंट आसा, वायस प्रेजिडेंट आसा, अध्यक्ष आनी उपाध्यक्ष तांचे कडेन विनंती करता की फुडें सरचे आनी गोमातेचे विशयाचेर उलोवचें आनीक येता ते 90 दिसाचे भितून गोशाळा बांदपाक प्रयत्न करचे आनी आमचो साथ दिवचो. जय श्रीराम जय गोमाता.